नमस्कार, आवाज गोंयचो बुलेटिनान येवकार. हांव संजना काणेकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळयाच्यो मुखेल खबरो. टीसीपी संबंदी निवाडे विशीं हांव समाधान. उच्च न्यायालयाच्या आदेशाक दिवचो ना आव्हान. नगर नियोजन कायद्यांतले कलम 17(2) विशीं मुख्यमंत्री आनी प्रदेशाध्यक्षा कडेन केली चर्चा, सांगता नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे. निमाणे कडेन अक्षय पात्र पावली गोंयांत. फुडल्या शिक्षणीक वर्सा सावन गोंयच्या 2500 विद्यार्थ्यांक दितली माध्यान आहार. अत्याधुनीक रांदचेकुडीचें सोमारा उक्तावण. मंत्रिमंडळ फेरबदला विशीं पक्षाचे राष्ट्रीय सरचिटणीस पी एल संतोष हांकां ठामपणान सांगला, सांगता भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक. दवर्ले रेल्वे क्रॉसिंगे कडेन दोग तरणाट्याक 25 ते 30 जाणांनी बडयले. भांगराची सरपळी आनी मुदी फारायली. मायणा कुडटरे पुलिशेंत कागाळ नोंद. अन्न आनी वखदां प्रशासनान पर्वरीच्या 9 रेस्टॉरंटाची केली पळोवणी. नितळसाण नाशिल्ली 4 रेस्टॉरंटां केली बंद. आमची पोती उपक्रमाक लोकांचो बरो प्रतिसाद. आतां मेरेन 8 हजारांनी पोतयो खपल्यात. पणजे महानगरपालिकेचो उपक्रम. आता खबरो विस्तारांत. नगर नियोजन कायद्यांतले कलम 17(2) विशीं मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांचे कडेन चर्चा केल्या. हे विशीं उच्च न्यायालयान दिल्ल्या आदेशाक सर्वोच्च न्यायालयान आव्हान दिवचें ना, अशें नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें. प्रादेशीक आराखड्या बदला गोंयांत झोनींग आराखडे करतले. उच्च न्यायालयान टीसीपी संबंदी दिल्ल्या निवाड्या विशीं समाधानी आसा, अशें तांचें म्हणणें. I am very happy overall with the judgment of the High Court, and as a Minister for Town Planning, I am very very happy with the overall understanding, कित्याक कांय गोष्टी आमकां शिकपाक बी गावता. दुसरी गोष्ट म्हणजे कितें की 17(2) जे लोक आनी जे एनजीओ म्हणटाले की unconstitutional 17(2), that is been upheld by the High Court. And it has been upheld by the High Court, and the people who are calling it unconstitutional have no nothing else to say, because they call it their victory or whatever it is. For me, it is a process of learning. As far as the 17(2) is concerned, that has been upheld by the court. What the court has read down is the bylaws and the rules of the 17(2). And काय हरकत ना, कारण 17(2) चे जे बायलॉज अँड रुल्स हांवें सदां सांगल्या, गोंयकार आनी गोंयचे लोक आनी जे कोण गोंयान येता इन्व्हेस्टमेंट करपाक, त्याच बरोबर तेंचे कितें तरी कितें जे आसता ते सांबाळपाचें काम सरकार करता, कायद्या प्रमाणे करता. As far as the court is concerned, it has read down the provision and given it more clarity. It has upheld the constitutional validity of the law of 17(2), which is most important for us, since the provision is in public interest, more so for the Goans who have suffered for years on account of errors and had nowhere to go with the mistakes that were there in the original regional plan on the state of Goa. Regional plan 2021 जे कितें चुका जाल्यो, ते चुका जे जाल्यो तेजे खंय वाट नाशिल्ली लोकांक वचपाक. No doubt the rules and guidelines have been set aside for the want of better clarity. Guidelines have been set aside for the want of better clarity, which is not something that it needs to be taken negatively by us. We are weighing our option with including considering the accept and accepting the judgments and the judgment and the making necessary changes in public interest. आमी जे कितें कोर्टान सांगल्या आनी जे कितें कांय तेंचे वेगळे तरेचे एक इंटरप्रिटेशन आशिल्ले on the rules and bylaws, we are taking that also into consideration. Court has given a positive example of 39A. तेजेर बी ह्या लोकांनी चॅलेंज केल्लें. तेजेर ह्याच जजमेंटान कोर्टान 39A, which further shows there is lot of positives to be taken out for us. The judgment is there for all to see in black and white. Except we expect the press to be fair in assessment and not get carried away by misleading, wrong, and self serving interpretation sought out by the petitioners. One should be graceful in accepting what is not favorable in the judgment while claiming the victory of the people, of course, but same time understanding the interpretation of the judgment of the court. The department is open and the government is open to take the understanding of the court and interpretation of the court on 17(2) rules and bylaws in a different way. I have asked for a board meeting to be convened at the earliest, and we'll take group of experts. And I have just come back After a detail meeting with honourable chief minister and my party president Shri Damu Naik. हयना हयना करीत निमणी अक्षय पात्र संस्था गोंयांत पावलीच. गोंयच्या 2500 विद्यार्थ्यांक फुडल्या शिक्षणीक वर्सा सावन ही संस्था माध्यान आहार दितली. ताका लागून आप मजत गटाचे कितें असो प्रश्न निर्माण जाला. सोमारा अक्षय पात्राच्या अत्याधुनीक रांदचे कुडीचें उक्तावण जातलें. आतां गोंयच्या विद्यार्थ्यांक अक्षय पात्र माध्यान आहार दितली. हय, तुमकां आयकून अजब दिसलें आसतलें, पूण ही गजाल सामकी खरी. सरकारान माध्यान आहाराचें कंत्राट काडून अक्षय पात्राक दिला. फुडल्या शिक्षणीक वर्सा सावन अक्षय पात्र संस्था गोंयच्या 2500 विद्यार्थ्यांक माध्यान आहार दितली. सोमारा अक्षय पात्राच्या अत्याधुनीक रांदचे कुडीचें उक्तावणूय जातलें. सरकाराच्या ह्या निर्णयाक लागून आपमजत गटांचें कितें असो प्रस्न निर्माण जाला. अक्षय पात्रा ही जी संस्था आसा, ही अक्षय पात्रा संस्था आतां गोंयच्या 5000 भुरग्यांक मिड डे मील जें आसा ताचें पुरवण करतले. इतलेंच न्हय तर अक्षय पात्राचें जें किचन आसा त्या किचनाचो उक्तावण सुवाळो सुद्दां जो आसा तो सोमारा 17 तारखेक जावपाचो आसा. पिळर्णा IDC भितर तांणी हो अत्याधुनीक असो स्वयंपाक घर जाका म्हणटात, म्हणजे रांदची कूड तांची जी आसा ती ताचो सेटअप केल्लो आसा. स्वता मुख्यमंत्री जे आसा तांच्या हस्तुकी ह्या किचनाचो तांचें उक्तावण जातलें तांच्या हस्तुकी. ताच्या उपरांत बाकीचे मान्यवर आसतले. एकूण जर पळयत जाल्यार ही अक्षय पात्र संस्था जी आसा ती नो प्रॉफीट बेजिसाचेर देशभर सामकें पौश्टीक अशें अन्न जें आसा तें भुरग्यांक प्रोवायड करता आनी ताच्या खाला आतां हीच संस्था गोंयांतल्या शाळांनी जे मिड डे मील दितात त्या मिड डे मिलाची पुरवण करतले. आतां म्हत्वाचो प्रश्न जो आसा तो म्हणजे ज्यो स्वयंसेवक संस्था म्हणजे सेल्फ हेल्प ग्रूप गोंयच्या शाळांनी मिड डे मिलाची पुरवण करतात तांचें कितें जातलें? अक्षय पात्राक दिल्ल्या माध्यान आहाराच्या कंत्राटा विशीं शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे सांगता, फुडल्या शिक्षणीक वर्सा सावन ही संस्था माध्यान आहाराची पुरवण करतली. सुरवातीक 2500 विद्यार्थ्यांक ही संस्था माध्यान आहार दितली खंय. आयकात तांचें म्हणणें. अक्षय पात्र ऑलमोस्ट 1 वर्स जालें न्ही ताजें, तेन्ना तांकां tender, they had won the tender. आमी 5000 भुरग्यांक मील दिवपाक टेंडर काडिल्लें as per central government guideline. Okay okay, so central गव्हर्मेंटान आमकां मिनिस्टरान सांगिल्लें की तुमी एक्सप्लोर करा अशें कोणी वेगळे ऑर्गनायझेशन कितें आसा तांकां रोप इन करपाक. सो 5 जाणांनी बीड केल्ले, तातूंतले अक्षय पात्राक ते एवॉर्ड जाले. ओके, मागीर तांणी खंय किचन सेटअप करपाचें तांचें डिसायड जावनाशिल्लें. आतां तांणी किचन सेटअप केला, पूण अजून पर्यंत आमकां फॉर्मल कांय हें येवना आनी अनऑफिशियली ते म्हणटा की 1 एप्रिलाच्यान जर स्टार्ट करपाचें जालें जाल्यार 2500 भुरग्यांक ते दिवपाची तांची तयारी आसा. ओके, सो 2500 भुरग्यांक ते सुरवातीक दिवपाक स्टार्ट करतले. ओके, आनी it will go to maximum 5000 as per the tender. त्या भायर गव्हर्मेंटान डिसिजन कितें घेतला की पयलीं आमच्या स्किमी प्रमाणे 8वे पर्यंत भुरग्यांक मिड डे मील दिता as per PM Poshan scheme, central scheme. State गव्हर्मेंटान एक डिसिजन घेतला की गव्हर्मेंटाच्या 9वे आनी 10वेच्या भुरग्यांकूय मिड डे मील दिवपाचो म्हणून. ओके, ते भुरगे एनीवे वाडटलेच न्ही. सो खंयचे भुरगे अजून पर्यंत आमी डिसायड करूं ना खंयचे 2500 भुरगे ताका एडॉप्ट जातले ते. पूण तातूंत जे आमी 1,61,000 परस चड भुरग्यांक मिड डे मील दिता गोंयांत सद्या, 1,61,000 वयर. ओके, तातूंचे फक्त 2500 आनी ताकाय ते 9वे आनी 10वेचे भुरगे गव्हर्मेंटाचे एड जातले. Bureau report, Gomantak TV. मंत्रिमंडळ फेरबदला विशीं पक्षाचे राष्ट्रीय सरचिटणीस BL Santosh हांकां जें कितें सांगपाक जाय तें ठामपणान सांगलां अशें भाजपाचो प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक सांगता. आतां मंत्रिमंडळ फेरबदल हो पुरायपणान मुख्यमंत्र्याचो विशय, ते हाचेर कितें निर्णय घेता ते पळोवया अशें दामूचें म्हणणें. मंत्रिमंडळ फेरबदला विशीं पक्षाचे राष्ट्रीय सरचिटणीस BL Santosh हांकां जें कितें सांगपाक जाय तें ठामपणान सांगलां अशें भाजपाचो प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक सांगता. प्रदेशाध्यक्ष पदाचो ताबो घेवन आपल्याक 2 म्हयने पुराय जायत आयल्यात तेन्ना पक्षहिताची बाजू आपणे ठामपणान BL Santosh हांच्या कानार घाल्या. आतां मंत्रिमंडळ फेरबदला विशीं मुख्यमंत्री कितें निर्णय घेतात तो पळोवया अशें दामूचें म्हणणें. आनी सर काल तावडकरान ते म्हटलं पळय रिशफलिंगाचें, सो तेजेर कितें डिस्कशन बी जाला? सरकार बदलप हो जो हें आसा तो मुख्यमंत्र्याचो अख्यारतीन येता आनी भारतीय जनता पार्टीचो प्रदेश अध्यक्ष म्हणून आनी बीजेपीचे आमदार मंत्री म्हणून जे पळय कितें हाका सांगपाचें जें आसा पयर आयिल्ले ते बी एल संतोषी आसूं किंवा हें तांकां आमी ठामपणे सांगितलें अशें ठाम हो शब्द आनी तांचे जे आमी म्हटिल्लें की ह्या सगळ्यांचे अजून कच्चा चिट्टा म्हणजे प्रगती पुस्तक हें 1 म्हयने जाले नंतर दिवपाक जाय. आज फाल्यां परवा म्हाका 2 म्हयने जातात. सो 18 तारखेक हांव अध्यक्षपदाक हें जावल्लो म्हणजे 1 म्हयन्याच्या हातून भितर हांवें सगळें सगळें तयारी करून ते येतकीर तांच्या हातान तें कितें दिवपाचें सुपूर्द केलें आनी ठामपणे पक्षाची हिताची जी बाजू आसा ती मांडलेली आसा. सो संघटनेचे विशय आनी सरकारचे विशय तांच्या काना पर्यंत घातल्या. मुख्यमंत्री योग्य तो आतां निर्णय म्हणजे तांच्यांनी जे आसा ते सांगला ते योग्य ते निर्णय ते घेतले येणाऱ्या काळान. Bureau report, Gomantak TV. Davorlim railway क्रॉसिंगे कडेन दोग तरणाट्यान 25 ते 30 जाणांनी बरेंच बडयलें. फकत बडोवंक ना जाल्यार आपल्याची भांगराची सरपळी आनी मोदी फारायिल्ल्याची कागाळ अजय कांबळी ह्या तरणाट्यान मायणा कुडटरी पुलिशेन केल्या. कागाळ करूनय मायणा कुडटरी पुलिशेन अजुनूय कारवाय करूंक नाशिल्ल्याचें अजय सांगता. दवर्ले रेल्वे क्रॉसिंगा कडेन दोग तरणाट्यांक 25 ते 30 तरणाट्यांनी बरेच शेप लायले. शुक्रारा दनपरां ही घडणूक घडली. आमचो तांचे कडेन कसलोच वाद ना, आमची वळख ना, काय पयलींची कसली दुस्मानकाय ना. ते आमचे कडेन आयले, आमच्या बोल्सांनी हात घालो आनी आमकां बडयले. मोठ्या नशिबान आमी वाटावले अशें मारबडय जाल्लो अजय कांबळे सांगता. हे विशीं मायणा कुडटरी पुलिशेंत कागाळ केल्ली, पूण पुलिशेन अजुनूय कारवाय करूंक नाशिल्ल्याचें ताचें म्हणणें. हांगा गेट पडलेले ते सायडीन आनी ते सायडीन आमी रावल्ले मागीर ते फूल लायन जाले ते ते आंबे झाडाक रावल्ले आमी. आमगेल्या किशन हात घातलो तो भुरगो, पूण भुरगो खबर ना तो 3 भुरगे टोटल. मागीर आमी चोरू करना कांय ना, आमी घरा वयता म्हणलें. घरा मागीर फाळाफोर धरून म्हाजो पाडले कानाच्या गेट्यार, ताका वाजयले थंय. म्हणून मागीर आनी आनी 15-20 भुरगे आयले थंयसर मारून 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 हांगा क्रॉस केले. मागीर हांव ते शेतान घातले मारले, ते शेत थंय मारले एका. मागीर म्हाका हांगा मारले, म्हाका हांगा मारले शेतान, ताका थंय मारले. मागीर हांगा हेल्प घेवन घेवन हांव भितर गेले. हांगा भितर गेलो, भितर गेले मागीर आमकां मागीर फोडाफोडी करपाक लागलो. तूं यो भायर, तुका मारू उडयता, तुका सुरी घालून उडयता, तूं चोर हे ते म्हणून. आनी आमी थिंगा रावले आमी सिग्नला. कित्याक लागून अशी मारले तेंच्यांनी? रिजन कांय ना, आतां आमी घरा वयतले सिग्नलासून क्रॉसिंग जातलें. कितें व्हेलें तुगें? मागेले भांगर भांगर चेन, एक चेन गायब जाला आनी एक मुदी आनी म्हाका डॅमेज आहा, हांगा मारला आनी फाटल्यान डॅमेज केला. डॅमेज टोटल 25 भुरगे, 25-30 भुरगे टोटल. पुलीस कंप्लेंट दिली तुवें? Police complaint, police complaint action घेवना ना काय ना. आनी तांकां ते 30 भुरगे 25 भुरगे तांकां अरेस्ट बी करूं ना, कांयच करूं ना. खाली एकूच भुरगो येयला कृष्णा म्हणून, तेगेले एकले एनसी बरयला इतलेच आनी काय ना. आमगेले हाफ मर्डर जाला तेगेले कांयच रिजन दिवना. हे विशीं मायणा कुडटरी पुलिशेक विचारले उपरांत तांणी सांगले 2 परस्पर विरोधी कागाळी केल्यात. आमी अजुनूय घडणुकेचो तपास करतात. एफआयआर अजुनूय नोंद करूंक ना खंय. Bureau report, Gomantak TV. अन्न आनी वखदां प्रशासनाच्या अधिकाऱ्यांनी शेनवारा राती पर्वरीच्या सुमार 9 रेस्टॉरंटाची पळोवणी केली. ह्या वेळार रेस्टॉरंटांनी नितळसाण नाशिल्ली दिसून आयली. तेन्ना अधिकाऱ्यांनी 4 रेस्टॉरंटां बंद केली. अन्न आनी वखदां प्रशासनाची ही मोहीम अशीच चालू उरतली अशें अन्न आनी वखदां प्रशासनाचो अधिकारी रिचार्ड नोरनान सांगलें. एफडीए आमच्या टिमीन एक स्पेशल ड्रायव्ह केल्लो आसा to check the hygiene condition of restaurants. आनी फाटल्या 1-2 विकान चडशे इवनींग टायमार जे आमचे पीक टायम आसता रेस्टॉरंट चालू आसपाचे हे ड्रायव्स आमी चालू केल्ले आसा आनी 2-3 एरियांनी कवर अप केल्ले आसा. एक तरी सांगोल्डाची एरिया, तशेंच आसागांवची एरिया आनी आयज पर्वरी एरिया. ह्या 3 एरियांनी आमी वचून स्टार्ट केल्लो आसा ड्रायव्ह. आनी लास्ट विकांनी काय काय आमी केलें तेन्ना एक अरावंड 20 रेस्टॉरंट्स करून तितूंतली एक 6 आमी बंद केल्ली कित्याक तेंचें कंडिशन बरें नासलेलें. आयज आमी परत आयिल्ली आसा जी लास्ट वीक बंद केल्ली तांचें व्हेरिफिकेशन करूंक आनी जांणी कंप्लाय केला तांकां रिऑपरेट करूंक परमिशन दितले. तशेंच आयज न्यू रेस्टॉरंट्स आमी केल्या पर्वरी एरियान. उडपी रेस्टॉरंट जी आसा ती चॅक केल्ली आसा आनी एक 4-5 रेस्टॉरंटाचो कंडिशन खूब वायट आसलेलो आनी त्या कारणा खातीर आमी ती आयज बंद केल्या आनी तांचेर कारवाई जातली आनी तांकां फायन्स जे आसा आमचे फॉर हायजिनीक ऑपरेशन्स ते आमी तांकां लायतले. हो ड्रायव्ह आमचो चालूच आसतलो आनी फुडल्या 1-2 म्हयन्यांनी सगल्या एरियार आमी वयतले आनी तुमच्या माध्यमान एक आमी अपील करूंक सोदता सगळे जे रेस्टॉरंट चलयता ते की तांणी रावचें न्हू की केन्ना एफडीए येवन चॅक करतले. तांणी सुओ मोटो एक्शन घेवन तांचें जें कितें हायजीन आसा ते सगळे जाग्यार घालचे आनी कितें डावट्स आसा, डिफिकल्टीज आसा जाल्यार आमच्या ऑफिसान येवन म्हायती काडून हे जाग्यार घालचे. आमची पोती ह्या पणजे महापालिकेच्या उपक्रमाक पणजे मार्केटान लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळटा. फाटल्या वर्सा ऑगस्टान महापालिकेचो हो उपक्रम सुरू जाल्लो. ह्या उपक्रमा खाला आतां मेरेन हजारांनी कपड्यांच्यो पोतयो खपल्यात. पळोवया हो रिपोर्ट. पणजे महापालिकेच्या आमची पोती उपक्रमाखाला पणजे मार्केटात कपड्याच्यो पोतयो विकपी ही बाळक्का तलवार ही बायल. महापालिकेन प्लास्टीक पोतयांचो वापर कमी जावचो आनी त्या बदला कपड्यांच्यो पोतयो वापरात येवच्यो ह्या हेतान हो उपक्रम चालू केल्लो. पोरू वर्सा ऑगस्टा सावन ह्यो कपड्याच्यो पोतयो विकतात. एक पोती 20 रुपया. आतां मेरेन वट्ट 8,000 कपड्याच्यो पोतयो विकल्यात. लोकूय तिका खंय कपडे हाडून दिता जाच्यो ती पोतयो शिवता. ही आतां स्कीम आतां 2024 स्टार्ट जाला ऑगस्टान. सो आतां आमी हे स्कीम कित्याक काडला की लोकांक आमी प्लास्टीक फ्री करूंक जाय म्हणून. आतां लोक कितें करता, प्लास्टीक व्हरता. प्लास्टीक व्हरपाक कितें तें आतां कितें जालां, प्लास्टीक व्हरता म्हणल्यार आमकां तें एक्चुली तें एलाव करूं ना गव्हर्मेंटान. So we have to do the plastic free. Okay, so आतां कितें जालें, आतां लोकांक आतां बरें दिसता म्हाका आतां प्लास्टिकाचे पिशवी आतां कोण आतां चडशी यूज करिना. आतां चडशी आतां हे आतां कपड्याचे पिशवे यूज करता. तर एक्चुली कितें आसा, हे आतां डेपोजीट स्कीम म्हणून आमी हे यूज करता गव्हर्मेंटान. डेपोजीट स्कीम म्हणल्यार कितें, आतां सपोज आमी आतां सेल केलो पिशवे, ते कितें करता, लोक पिशवे घेवन वयतात आनी मागीर आमकां तेंच्यांनी डेपोजीट म्हणून 20 रुपया दिता. आनी सपोज ते एका कितें जालें, पिशवी जाल्यार पिड्ड्यार जाली, डॅमेज जालो, कितें जालें, तेंच्यांनी म्हाका परते दिता हाडून आनी तो कितें 20 रुपया आसा पळय हांव तांकां परत रिटर्न दिता. ओके, असो हो स्कीम आसा. शिवून परत दिता पिशवी? हय, परते हांव कितें जालें डॅमेज जालें जाल्यार मागीर हांव ताका परतें शिवून दिता मागीर परत. ओके, आतां पर्यंत तर आमचे कडेन आतां एक सद्या म्हणल्यार एक एक दिसाक 5 वयता पिशवे, एक कडेन 10 वयता पिशवे. आनी ते लोकांक हांव पळोवपाकय अशें बरें दिसता पळोवपाक, जे पिशवी आमचे यूज करता ते पिशवे पळोवन म्हाकाय मातशें आनंद कसो जाता. ओके, आनी पर्यावरणा खातीर हे हय, हे एनवायरमेंटा खातीर आमकां सुद्दां बरें आसा. ओके, तुम्ही आतां जी स्कीम स्टार्ट जालेली आतां कितले पिशव्यो केल्या, सेल केल्या? सेल म्हणल्यार आतां हांव आतां न्यूली जॉयन जाला हांगासर. पयलींचे हो स्कीम आसा ऑलरेडी. सो आतां हांवें आतां जॉयन केल्या तेन्नाच्यान एटलिस्ट हांवें आतां एक 300-400 तरी हांवें हें केला, सेल केला. आतां सेल केला म्हणून ओवरऑल कितले आसतले? 8000 आसा. 8000 पिशव्यो आसा आमचे कडेन. आनी हे पिशव्यो आमी कोण आमकां आतां कोणी कपडे बी हाडून दिता, यूज केल्ले कपडे, ते कपड्यांचे आमी हे करता, पिशव्यो शिंवता. आतां हांव अंडर ट्रेनींग आसा. सो जेन्ना हांव हे शिकतलें शिंवपाक तेन्ना म्हाका सुद्दां बरें दिसतलें. सीसीपीन पणजे मार्केटात राबयल्लो हो उपक्रमाक लोकांची साथ मेळटा. अशे तरेन पणजे हेर सुवातींनी अश्यो कपड्याच्यो पोतयो विकपाक सुरू केल्यो जाल्यारूच लोक ताका प्रतिसाद दिवपाक शकतात. तशेंच सीसीपीच्या धर्तरेर जर राज्यांतले हेर पालिकांनी बाजार वाठारांत असो उपक्रम सुरू केलो जाल्यार प्लास्टिकाच्या वापराचेर बरे पैकी आळाबंद येवपाक शकता. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर वर्षा आश्वेकर. बांबोळी कोयराची समस्या वाडतूच चल्ल्या. वचत थंय कोयराच्यो राशी पळोवपाक मेळटात. कोयराच्यो ह्यो राशी उखलपा खातीर मात कोणूच फुडाकार घेना. कुडका बांबोळी आनी सांताक्रूज पंचायती मदीं कोयर उखलपाचे जपसालदारकी विशीं प्रश्न उप्रासला. पळयात पुराय बातमी. राज्यांत कोयराची समस्या वाडतूच आसा. दारादारांनी वचून कोयर उखलप सुरू आसतनाय लोक रस्त्या कुशीक कोयर उडयतात, जाका लागून सरभोंवतणचे वाठार आतां दुशीत जावपाक लागले. बांबोळे वाठारांतूय सध्या ही समस्या दिसान दीस वाडत चल्ल्या. ओलो आनी सुको कोयराच्या मिश्रणाक लागून यो वच करप्यांक नाक तोंड धांपून वचपाची पाळी केन्नाय उप्रासूं येता. रोगराय पसरपाची शक्यताय न्हयकारूं येना. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण 2 पंचायती मदीं सुरू आशिल्ल्या शिमेच्या वादावेल्यान हो कोयर उखलपाचे जापसालदारकीचेर प्रश्न उप्रासला. कुडका बांबोळीची सरपंच डिओना कोरगांवकर म्हणटा, शीम निश्चित करून दियार मागीरूच कोयर उखलता, जाल्यार जो मेरेन शिमेचो हो वाद सुटावो जायना तो मेरेन आमी कांयच करूंक शकना, अशें सांताक्रूज सरपंच जेनिफर ऑलिव्हिएरा सांगता. See, there is a two jurisdictions. One is our panchayat and one is Santa Cruz panchayat. Because of that, there is lot of this differences. Okay. Means there is a issue. So the jurisdiction has to be very clearly demarcated first of all. Now those gadas je pay asa, all they are saying coming under Santa Cruz panchayat. Okay. So we are not responsible for that. Okay. Understood? Okay. So because of that, there is a lot of disparity. If I say I am doing it, they will. They don't want to do it. It's like that. If I say it is Santa Cruz. Okay. So because of that, I want a very clear demarcation. If that is done, then we can means Santa Cruz Panchayat and Curca Bambolim panchayat. एरियान खूंय कितें पडटा न्हू थिंगासर आमी सगल्याक ऑल ओवर सांताक्रूज आमी हें घातलेलें आसा कितें तें आमचें गार्बेज कलेक्शन जाता आनी जीएमसी कडेन आमचे हितून कितें पडटा पळय तें आमी पयल्या सद्या थिंगा डिस्प्यूट आहा, सो आमी नको आमकां हुंयचें पडटा आनी कुरका हुंयचें पडटा पळय तें. सो आमी जीएमसी कडच्यान आमकां हें थिंगासर आमी मनीस घातलेलो आहा क्लियर करपाक, गार्बेज कलेक्शन करपाक. खुंयचे कडेन आसा गार्बेज ती आतां जर तूं आमच्या हितून पडटा जाल्यार आमी आमच्या कलेक्शन करता तेका व्हरोन थिंगा काडटली. इन केस जर तूं हायवेक पडटा जाल्यार आमी हायवेक कॉल करतली आनी तेंकां ऑथॉरिटी ते न्हू हायवेची. आमी आसात बांबोळे जे हॉस्पिटल आसा जीएमसी, जीएमसीचे भायर आसात आनी भायर जीएमसीचे भायर तुमी पळोवंक शकतात हांगा कचरो कसो हांगा साठोवन पडलेलो आसा. आनी मेन म्हटल्यार हे म्हाजे फाटल्यान तुमी पळोवंक शकतात ही जी आडसरांची जे कट्टे आसात, ज्यो आडसरांचे वेंडर्स हांगा आसात त्यो आडसरांची ज्यो कट्टे आसात त्यो हांगा पडलेले आसात. सो हांगा ही जी घाण आसा ही घाण ह्या वाठारांत जे लोक येतात हांगा बांबोळे हॉस्पिटलान म्हणात किंवा हांगासल्यान जे पास जातात लोक, हे जे लोक आसात ते ही घाण सगळ्यांक त्रास करता. आनी मेन म्हटल्यार आतां थोड्याच दिसांनी पावस पडटलो आनी जेन्ना पावस पडटलो तेन्ना हे जे कट्टे आसात ह्या कट्ट्यांनी उदक सांठोवन उरतलें आनी खूब तरेचे जे रोग आसात जे जळारांक लागून जे रोग आसात ते जावपाची शक्यता आसा. जाल्यार हेचेर खंय तरी लक्ष दिवचें म्हणून आमी कुडका पंचायतीच्या सरपंचा कडेन उलयले. जाल्यार कुडका पंचायतीचो सरपंच सांगता की ही जी जागा आसा ही जागा सांताक्रूज पडटा तशीच कुडका पडटा. सो ही जागा म्हणटा आमी शिमेर म्हणटात तशी ही जागा आसा. सो हांगा जे वेंडर्सांचो जो सोपो आसा तो सोपो घेतात ते सांताक्रूज पंचायत ते हांगा सोपो घेतात. आनी तशेंच जे कुडका पडटा कुडकाची सरपंचाची मागणी अशी आसा की हांगा डिमार्केशन सारकें जावपाक जाय. हांगा दोनी पंचायतींनी मेळोन जी एरिया कोणाक पडटा कितें आसा ते खंय तरी एक तेजेर एक उपाय काडपाक जाय आनी ही जी गार्बेज आसा ती गार्बेज बेगीनचे बेगीन काडपाक जाय आनी सरकारानूय हेचेर खंय तरी लक्ष दिवपाक जाय. गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन हर्ष नाळेकर बरोबर हांव गौरेश गांवकर, बांबोळे. युतीच्या निर्णयाचेर केंद्र फुडाऱ्यांनीच निर्णय घेवपाक जाय, पूण त्यान आदी ताणें आपाच्या गोंयच्या फुडाऱ्यांची मतां विचारांत घेवपाक जाय अशें राजकीय विश्लेशक क्लिओफात कोतिनो सांगता. आपाक घडये आपलो पक्ष घटमूट करपाचो आसतलो, पूण गोंयांत वेंझी आनी तांच्या हेर फुडाऱ्यांक भाजपाक हारोवपाचो आसतलो. ताका लागून वेंझीचो स्टेटमेंट योग्य आशिल्ल्याचो क्लिओफात सांगता. काँग्रेस विश्वासघातकी, ताका लागून फुडाराक काँग्रेसी कडेन युती करची नात, सगळ्यो वेंचणुको स्वबळाचेर लढटली अशें आपाची फुडारी आतिशी मार्लिनान म्हणिल्लें. ताचेर आतिशी आसूं वा अंजली आपल्याक जायते उलोवन वतली, पूण गोंयान आमी काँग्रेसी वांगडा काम करतले, गोंयान युनायटेड ऑपोजिशन कायम उरतली अशें बाणावलेचो आमदार वेंझी व्हिएगशान म्हणिल्लें. हे फाटभुंयेर वेंझीन घेतिल्ली भुमिका सामकी आसा की ना असो प्रस्न राजकी विश्लेशक क्लिओफात कुतिनोक विचारल्यार तो कितें म्हणटा ती आयकात. म्हगे भाशेन वेंझी सारको आहा in the sense see whether there should be a coalition or not, whether there will be an alliance or not, he final डिसिजनां हायकमांडान घेवपाची. पूण फायनल डिसिजन हायकमांडान घेवपाची जाय जाली जाय तर they should take into consideration the sentiments of the workers. एक जालें. दुसरें, आपाक गोळे जाय जायत that they want to strengthen their party, but possibly Venzy and the local unit wants to take a stand that we want to defeat BJP first. The strengthening of the party comes next. So मुगे भाशेन वेन्झीन स्टेटमेंट काडलो तो सारको आसा. काँग्रेसीचो स्टेटमेंट is very guarded, पूण गार्डेडूय रावपाचें is correct because these are matters which the high command has to decide. So काँग्रेसीचो guarded stand is correct. Bureau report, Gomantak TV. भलायकी खातें तंत्रज्ञानाचो उपेग करून सुरक्षेचे कवच जनतेमेरेन पावोवपाचो यत्न करीत आसा. सगळ्या वाठारांत जावपी भलायकी शिबिराचो लाव सगळ्यांनी घेवप गरजेचो. गोमेकॉन येवपी दुयेंती वांगडा रावप्यांकूय सगळ्यो साधन सुविधा दितले. फुडल्या वेंचणुके पयलीं मडकयच्या प्राथमीक भलायकी केंद्रांत उपचारा खातीर येवपी दुयेंतींक सगळ्यो सुविधा दितले अशें आश्वासन भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी मडकय घडोवन हाडिल्ल्या मेगा कॅम्पा वेळार दिलें. ह्या वेळार वीज मंत्री सुदिन ढवळीकार हाजीर आशिल्ले. एकत्र काम करपाची गरज आसा आनी प्रत्येक गांवांत वचून लोकांची समस्या कितें आहा तें समजून घेवन ते सोडोवपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय. ते आमी पळयतात गव्हर्मेंटाची इमारत जी आहा गोंया राज्यांत हायकोर्ट पासून तरेतरेचे बिल्डींग ते तेंच्या माध्यमांतल्यान ते वयर सरले, म्हणजे तांकां जितको अनुभव आहा तेणी ते भितूरल्यान पळयल्ले आसा की कशें कितें हें बांदलें गेलें. तेन्ना म्हाजे वडील मुख्यमंत्री आशिल्ले. आयज देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांची एक विचारधारा, ती विचारधारा इतलीच आहा की प्रजेचे दारार आरोग्य सेवा व्हरपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय. आरोग्य सेवा कित्याक प्रजेच्या दारार व्हरूंक जाय? कित्याक आमचे लोक गरीब लोक, गांवांतल्या लोकांक कळना कितें चल्लां तें, आनी गांवांतल्या लोकांक जो पर्यंत आमी तेंच्या दारार पावना तेन्ना खऱ्या अर्थान आमी म्हणू शकना की आमकां खंयसर तरी यश गावलां. काल हांव गोवा मेडिकल कॉलेजान गेल्लो, डॉक्टराची चूक न्हू, पूण आयज कितें तरी मेंटेनन्सा खातीर ल्हान भुरग्यांचे PICU NICU खातीर हांवें म्हाजे स्वता 15 ACs हांवें तांकां दिल्ले आसा. कित्याक ते ल्हान जीव ताका जर वाचोवपाक जाय तर टेम्परेचर कंट्रोल योग्य तरेचें आसपाक जाय. तें म्हाका बी खबर आहा. म्हाज्या जिवनान जें परिवर्तन आनी वेगळे तरेचें ट्रान्सफॉर्मेशन जालां त्या माध्यमांतल्यान हांवें स्वता पळयल्लें आसा कितें कितें गरजेचें आहा तें. काल एक आई आयिल्ली म्हाजे कडेन, ती म्हण तिणें सांगलें आपली लेट डिलिव्हरी जाल्ली एन्ड आमकां सगळें बरें गावता पूण हांगा फक्त एयर कंडिशन सारकें चलना, तेजेर मातशें तुमी लक्ष घालपाची गरज आहा. काल हांवें मनीस धाडलो आनी ताका सांगलें की सोमार पर्यंत आमकां ते 15-16 एयर कंडिशनर जे कितें आहा, इवन लोक बसतात आयज सामान्य मनशाचे रिलेटीव, आमचे पेशंटाचे रिलेटीव बसतात, तांकां एक वेगळे तरेचें समाधान आनी वेगळे तरेची सोयी सुविधा उपलब्ध करून दिवपाचें काम ह्या सरकाराचें काम आसता. परिवर्तन जें जालां तें पळोवन मुखार प्रत्येकान आपल्या जिवनात सुख समृद्धी कशी येतली त्या खातीर आपलें हेल्थ बरें दवरपा खातीर आपूण कितें करपाक जाय हें ठरोवपाची आवश्यकता आसा. गव्हर्मेंट ऑफ गोवान जेन्ना बाब विश्वजीतान चार्ज घेतलो तेन्ना गोवा मेडिकल कॉलेजीत मोठें परिवर्तन जालें. त्या शिवाय जी हेल्थ सेंटर्स आशिल्लीं तातूंतय मोठें परिवर्तन जालें. म्हणजे ना जाल्यार आमकां अशें दिसतालें की हेल्थ सेंटरान दोतोर आसनाशिल्ले, नर्स आसनाशिल्ल्यो, वखदां आसनाशिल्लीं, पूण आज तें सगळें आमकां एट डोअर स्टेप मेळपाक लागलें आनी ताचें श्रेय हें फक्त बाब विश्वजीत राणेक आसा हें लक्षांत दवरपाक जाय. आवाज गोंयचो बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. मध्यान राती ते फांतोड मेरेन आनी फांतोड सावन सकाळी मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात आवाज गोंयचो सकाळी 11 वरांचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल